सो गुड इवनिंग गायज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आहे तुम्ही सगळी? समजता सगळी बरी आहे मग तेच भाशेन हांव अलिशा दोगांय ना बरी, बट टायगर आहा बरो आनी टायगर गेलो आहा भायल्यान. गायज सांगपा म्हणल्यार तुमी जाणा आसतलीं दोगांयकूय बरें दिसना आनी दोगांय सारकी जार पडलो आहाय. एक्चुली आमी मिस्टेक केली, काल भायर वचपाची री पडना आहलो आमी, ते भायर गेलो न्हू काल आनीक तें भायर गेलो तें आमकां तें आनी जालें. सो हांवें कितें चिंतलें म्हणजे बेश्टें मातशें कोत बरो ना जातलो आनीक भायर गेल्यार जातलो म्हणजे पत्तो फ्रेश जातलो कित्याक हांव कांय चड करून अशें करून रावना, बरो ना मुगेन रावना हांव. सो हांव वयता म्हणजे दुयेंस सदां आसता न्हू, कितें ना कितें थंडी जोर आसताच, बट हे पाटी सापूच चड जालें अशें. आनीक आमी दोगांय सकाळीं आमकां अपॉयंटमेंट घेयल्लो मागीर आमकां डॉक्टरा बरी. सो दोगांय डॉक्टरा बरी गेली आनीक दोगांयकूय मागीर हें दिलें आमकां, कितें म्हणल्यार ते एंटीबायोटिक्स दिले. सो तें व्हायरल खंय तें सगल्या जालो आहा. आनी गायज तुमी कोण हिंगा यूके आहाय ती मातशें सांबाळे. हें सगल्या हें सगल्या जालो आहा, थंडी जोर आनी सारको ताळो बाब न्हू लास्ट असो सारको, हुकली मारूं जायना कांय ना, ब्रिथींग जायना सारकें. हय गायज, हांव बरो न्हांवलो, गरम गरम न्हांवलो, कितू मिठा गडगडे. कोण सांगलो म्हाका टर्मरीक घान कर, कोण सांगलो म्हाका कितें मिरयां उदो पी, कोण सांगलो म्हाका आल्यार रोस काडान इली हानी घाल्यान पी. जायत ट्राय केलें, बट तेच भाशेन आमगे एंटीबायोटीकूय घेवपाची स्टार्ट केली आमगेली. आनी न्हू तकली एंटीबायोटीक गेली म्हणटरी तकली सारकी जोड जाता, म्हणजे लागताय ती मातशें. सो गायज हांव मगे न्हांवन बरो गरम गरम न्हांवलो सारको, इतलो गरम न्हांवलो आख्खो बाथरुमा स्टीम करून उडयली सारकी. कित्याक न्हू बरें दिसता सारकें गरम गरम जाय दिसता उदक न्हांवपा. सो बरो न्हांवलो, फ्रेश जालो आनी येयलो आनी आतां गेला आलिशाक न्हांवपा गेला. सो आलिशा येतोलें न्हांवन बा, मागीर तुमकां हांव आलिशा मेळयता. ओके गायज. आनीक आयज दिसा न्हू कांयच म्हणल्यार कांयच केलें ना. सकाळीं उठलें, चाव पिलें, टोस्ट खायला. somebody is knocking the door. मातशें रावन तुमकां मेळटा. वय गायज चोय कोण येयलें तें चोय. हांव म्हणटा कोण देरार मात खंय मू तें कोण मुस्ता हांव बरो ना मू मेस्तीन येयली मुगेली. एनिका तूं न्हांवलें आनी हांव तूं न्हांवता दिसलो मग ताका सांगता हांव तूं न्हांवा गेलो म्हणून. ओके ओके कम चोय एनिका येयलें. सो गायज एनिका येयलें न्हू बऱ्या पडलें. एनिका मातशें रांदू शिरी पडटलें म्हाका, कित्याक न्हू हांव तुमकां सांगो वयतलो आमी सकाळींसून न्हू कांयच केलो ना, कांयच म्हणल्यार कांय ना. सकाळीं उठलें, चाव पिलें, टोस्ट खायला. देंपरांपूर आमी सूप केलोलो बरो मटनाचो. मटना कितें म्हणटात तें हाडाचो. सो हाड घालून बरो काल्द करून बरो सूप केलोलो आनी सूप तो देंपरांपूर खायलो आमी. आतां राती कडेन उरला आनी हांवें केदो सायन्साकूय बेस्तो इल्लो खायलोलो सारको. कितें कितें खावपाच दिसता गरम गरम सारकें. आनी सूप खायलो म्हणटरी न्हू आनी बरो स्पायसी केल्लो, कित्याक न्हू थंड वयत जाल्यार वचती मू. सो आतां एनिका आंटी येयल्या, सो बऱ्या पडटलें. एनिका ओ एनिका तें गेलें मुस्ता नान जालें अशें वयर गेलो आसता आलिशा बरी. सो गायज हें चोय आलिशा येयलें न्हांवन सन, फ्रेश जावन येयला. हाय गायज, केश आहाय तुमी सगळीं? सो गायज मुगे ताडो मातशें मस्त जालें सो बरो, बट तेगे बस जालो आतां. आनी तुगे पयलीं स्टार्ट जालो न्हू? हय पयलीं म्हाका दिसता हांव घेवन येयलो तो. आनी एक्चुली गायज तुमी चोयलो आसता एनिका येयल्लें तें, एनिका आनी राहुल ना, मातशें कोत राहुल तें आनी तेंय गेलें कित्याक काय जालो स्टार्ट जालो हा मातशें. ताकाय जालो आहा थंडी सारकी सेम आमी भाशेन जाल्लो आहा ताका. आनी ताका हिंगसो स्विंटन ड्रायव करपा जाय न्हू, सो तें गेलें. आमी सांगलें ताका तूं वच मू राहुलाक मू. कितें धाडलां खावपा. हय सो ताका लागून तें गेलां. आनी गायज बरें जायना गायज, आयज सारको ताड म्हाका जाता. आयज आनी आमी कांय केल्लें ना. तें सांगता तेंकां आमी कांय केलें ना म्हणजे एक ब्लॉग लेगू करपा उमेद ना. म्हणजे कितें दाखयता आनी गायज सांगपा म्हणल्यार खंय वसोंकूय दिसना कांय ना. कित्याक मातशें कितें म्हणल्यार तें नजो जिवाचो सारकें नाका दिसता. सो गायज तूं म्हणटलें आयचो दीस आमी कितें केलां आख्खो दीस भरून. सो गायज न्हिदोन काडलां, चाव पिलें, उठयलें, टीव्ही को बसलें आख्खो गायज सारको भितो लायक बर्निंग, लायक हांव नको लासता सारको हकली मारता जाणा. आनी पिवपा लेगून त्रास जाता खावपा पिवपा. हय गायज हांव सांगतालो आयचो दीस भर तुमी केलें कितें काय म्हणून. न्हिदोन उठोन न्हिदलें उठलें आनी आख्खो दीस भर टीव्ही चोयलें. हय सूप खायला टीव्ही चोयलें, चाव पिला टीव्ही चोयलें.
सो आख्खो दिसभर गायज आमी आमगेले व्लॉग चोयताली सगल्यांगेले जे आमगेले कोण गोवन्स व्लॉग कोत्ताय तेंगे सगल्यांगे व्लॉग चोयताले कोणागे मिस केले तेय चोयले कित्याक एक पाट चोवपा मेळना टायम आसना न्हू सो कोणागे चुकले ते सगले बसून आख्खो दिसभर व्लॉग चोयले सो गायज काय बरें दिसता आमगेले गोंयच लोक आनी आमगे जे कोण गोंयकार लंडन आहाय ती काय बरें ब्लॉगिंग कोत्ताय आनी बरें दिसता इट्स नायस आम पयलीं चोयताली पयलीं चोयताली आनी आतांय चोयताली मातशें बिजी जालोली सो तूं म्हणशी लायक यू नो कॅच अप कोत्ताय आमी स्लो स्लो सो गायज हे सगळो आमी आमगेलो आयचो दीस आमी स्पेंड केला मोस्टली टीव्ही चोयन आनीक सांगपा म्हणल्यार गायज आयज तुमकां हांव कांय दाखयना हालीं तुमकां थँक्यू म्हणपा हो व्लॉग केला चडान चड थँक्यू कित्याक म्हणटा आमगेले मायक तुमी सगल्यांनी इतल्यो बऱ्यो विशीस धाडल्यो आनी एक आनी दोन न्ही सारक्यो मेसूं जायना तितूले कमेंट धाडले ते विश केल्या सगल्यांनी इट्स नॉट जस्ट हॅपी बर्थडे इट्स लायक हय काल सांगोना तुमकां पॅरेग्राफ येता बरें दिसता काय बरें मेसेज गायले सारक्यो ते आनी मातशें केला आमी रे सगळे आका ते केकू चोयताले हांवूच आनीक धाडले मुगो आनीक येयले मुगो मेसेजीस सो केकू रीड कोत्ताले आनी हांवूच न्हू सो हांवें घराको आमगे उन्ये फोन मारलोलो भावा फोन मारलो माय टीव्ही का बसोय आनी सगळे कमेंट रीड कोर आनी दाखय मू ते माय इतुली खुशाल जाली न्हू ते कमेंट वाचून माय सारकी दोळ्यान दूख मुटाय ते भाशेन आमगे मायच्या ती मातशें रोखडी सेंटिमेंटल जाता रोखडी आनी म्हाका म्हणो लागल ती की थँक्यू मो म्हाका आनी तुमकां कित्याक म्हाका लागून ते हूंय आयज इतल्यो विशीस पडल्यो केन्ना लायफान हूंय ते विशीस पडले नाय 69 वर्सां जाली आपल्या हूंय इतू विशीस कोणें केले नाय सो ती तुमकां इतली प्रेज कोत्ता आनी हांव न्हू हे ब्लॉगाचे आतां एक धाकटेशें तेगेले क्लिप घालता आनी ते तुमी चोय आनीक चोय तेगे फिलींग कितें म्हणजे ती कितली हॅप्पी जाली ती ओके गायज आतां चोय तुमी ते धाकटेशें क्लिप हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली केशें आहाय तुमी सगलीं सजमतां तुमी आसतलीं म्हूण बरी म्हज्या मागण्यांनी आनी तुमी म्हाका सगल्यांनी बीश कोन्न धाडलें आनी मुगे भुरगेपणांसान पासून इतलें बीश कोणें म्हाका करूं ना म्हळ्यार तुमी केलें तुमी चड आनी चड देव बरें करूं आनी हांव सजमतां तुमी मुगे भुरग्याक खूब सपोर्ट कोत्ताय सगलीं यूट्यूब फॅमिली आनी कोण कोणाय तेंच्याय पासत हांव मागोतां सगल्यां पासत आनी हेच भाशेन मुगे भुरग्याक सदांच वयर काडय आनी मुगे सुनेनूय म्हाका कांतार कोन्न हॅप्पी केलें तेच भाशेन मुगे दोगूय चेड्यांनी आनी मुगे दोगूय सुनयांनी आनी तेच भाशेन मुगे नातरांनी म्हाका हॅप्पी केलें आनी सगळे मुगे नातरां जावं मुगे सगळे चेड्यांनी म्हाका सदां हॅप्पी दोताय आनी हेच भाशेन हॅप्पी दोवची म्हूण मुगे हें विनोनी सदां मागतलें कित्याक तुमी म्हाका हॅप्पी केलें आनी तें हॅप्पी केलां म्हाका थँक्यू तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी गॉड ब्लेस यू सो गायज तुमी चोयलो आसतलो आमगेलो मागेलो धाकटोसो क्लिप चोवपाक शकताय तुमी ती कितको उमेदीन आनी कितली खुशाल ती तुमी विशीस केले म्हूण ते आनी बऱ्यो कमेंट बघ आनी बरे विशीस न्ही गो शी वॉज सो बरी खुशाल जाली ती हांव बेजार कोत्ता ती एक्चुली हांव आख्खो व्हिडिओ घालपाक वतालो ते दोळ्या दूख रडपा लागली ती बट हांवें घालूं नाकाच ते एकूय बरें दिसना म्हणजे ती पयलीं सांगो लागून म्हाका तूं व्हिडिओ घायनाका हय हालीं इतलें घाल हय म्हणल्यार ओके हय थँक्यू म्हणलें घाल हय आनीक हय चोयलो आसतलो तुमी आनीक हॅपी गायज सगळीं हॅप्पी हय आनी गायज वन्स अगेन थँक्यू सो मच तुमी इतलो म्हाका मोग दाखयलो मुगे मायच्या वदान आमच्या वदान आनी मुगे चॅनला वदान आनी आम बोन आयले गो म्हण तुमी केन्नाच आयकलं नाय थोड्यो रेमेडीज थँक्यू गायज सो मच फॉर ट्राय केले हांवें थोड्योश्यो ट्राय केले आनी करीत आहा मस्ती मातशें बेटर आहा रे हय आतां मातशें मुगे ताड आहा ओके बट इतलो न्हू चोयल्या कट्टलो तुमकां आनी गायज दोळे बा सुजलो आहा आनी राती चड जाता राती म्हाका चड प्रॉब्लेम जाता म्हाका राती उस्कार घेवपा जायना आनी म्हाका अस्थमा आहा न्हू काल सांगलो तो तुका न्हिदोन हय हय आनीक म्हाका न्हू नाक बंद जालें म्हणल्यार मुगो तोंडान उस्कार घेवपा मुको जायना आमगे ताळो सारको आख्खो ड्राय जाता आनी हांव मागीर बेग बेग उठोन उदक सोदता मागीर सो आख्खो मुगेली नीट डिस्टर्ब आनी गायज टायगर राव नाका हूंय आहा तो टायगरूय बरो दिसलो ना टायगर ही इज ओके बट आय थिंक ही इज गॉन आउट
No, he's there. He's sleeping. He's there? Oh, he's low. आसूं न्ही. सो गायज टायगर आनी दाखयलें ना तुमकां न्हिदलो आहा तो एक्चुअली कोदलाची आहा तो टेबला पोंदा. सो गायज हांव टायगर आहा तितून म्हणल्यार घेवन येता आलिशाको मारे मातशें खबर तितून म्हणल्यार. गायज मगे तोंड चोयलो आसता तुमी दोड बडकी जाले ते चोय आनी हांव हॅपी मातशें बरें दिसलां बट रातीको चड जाता आमगेले दोगांयगले आनी आयज तेशें करून काम केलें घरा कडेन सावन बट हाल करपा ना गायज जायना तकली बा उसोडटा अशी करून उब दवरूं जायना तेका लागून हांवें कुशन घान आहा सकाळीं येयलें म्हणलें लेगून येता टायगर मस्ती घेवन येता तेका चोय स्कार्फ बाफ घान हाडटा. सो गायज आमगे तोंडी जालें न्हू आमगे तोंडी ताकी तुमी तेका बरो गुटलाय हाडला वचय. आगो everyone wants to say Let me hi to hold. you. सो गायज तेच केसर लाग जाय ती तो सारको धाकटो भुरगेसो आनी बरो एश को गोवटी आनी हेंग मारता एश करून धरलो न्हू बरी गोवटी हेंग मारता एश को दोनूय सायडी हात धरून आतां हा तो यू डोंट वांट टू से हाय से हॅलो. ओके हॅलो एवरीवन. दाडा बरो ना तेगेलो आनी मामा बरी ना तेगेली बरें पूत जाता बाई. आनी तोय सॅड आहा बरी नाय मो तोय पाडो गो गुड बॉय माय पूत गो. ओके ओके गायज आनी कितें सांगपा. ओय सांगपा म्हणल्यार तुमकां सांगलो ना मस्ती म्हणटा म्हूण हांव हे सगळो सबस्क्रायब मागता म्हूण बट गायज थँक्यू सो मच अगेन लायक यू नो बरें सबस्क्रायब करता न्यू सो गायज सांगपा म्हणल्यार न्हू जायतो लोक सबस्क्रायब करता आयजूय चोयले जायत जाणां आमगेले न्यू सबस्क्रायबरान सबस्क्रायब केला आनी कमेंटूय केलें आनी कमेंट आयज न्यूय कमेंट येयले जायते डिफरंट कमेंट सो थँक्यू सो मच कोण जे आयज कमेंट मारले आनी अशें करून सदां कमेंट मारीत रावय आनी जेन्ना तुम कमेंट मारताय न्हू हांव मोटिवेट जाता आनी हांव वयता पापड जाता गायज म्हाका बरें दिसता ते वाचपाक आनी म्हाका कोण फोन मारून सांगता आवय तूं बरो कमेंट मारलो मरे म्हाका आनी बरें दिसता. सो गायज आनी तेच भाशेन न्हू हांव कोणागले कमेंट अशें करून रिप्लाय करिनासतना दोनना सदां रिप्लाय करता आनी तुमकांय मातशें मोटिवेट करता म्हाका आनी कमेंट मारपाक. सो गायज बरें दिसता हांव तुमी म्हाका कमेंट मारताय आनी हांव तुमकां रिप्लाय करता कितें रिप्लाय घायलो आनी म्हाका आनी एकले कोणे दोग तीग जाणांनी म्हणल्यार यू आर द ओनली व्लॉगर हू इज रिप्लायींग द कमेंट सद्याक हय जायत जाणांनी म्हणलां बट 2-3 पीपल दे टेक्स्ट मी पर्सनली सेयींग म्हाका तुगे एक लायक जाता की यू आर द ओनली पर्सन हू इज रिप्लायींग द कमेंट. सो गायज तुमी म्हाका इतले टायम घेवन म्हाका कमेंट घालताय जाल्यार म्हाका इल्लोसो टायम घेवन तुमकां थँक्यू म्हणपाक कितूय आमगेले सारकें न्हू गायज. सो गायज आयज आमी कमेंट ऑफ द डे रीड करपा येयले हांव आनी एल्फ. आज तर एल्फ तर मुगेलो बुज बाबू कमेंट करपा रीड करपा येना हांव मुगे चॅलेंज पिड्या जावपाचो आनी मुगेली चॅलेंजी म्हाका गिफ्ट आहलो तोय मेळपाना आहलो. सो गायज आमी करता आयज कमेंट ऑफ द डे रीड. सो तुमकां कितें दिसता गायज कमेंट ऑफ द डे कोणाय बरो आहलो. एक्चुअली हांवूय कन्फ्यूज जाल्लो तेका लागून हांवें घराको मायक फोन मारलो माय कमेंट ऑफ द डे कोणाय वाचचो मो माय म्हणून रावली बाबा कमेंट ऑफ द डे सगल्यांगे बरें आहले आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हण आनी कांय म्हणनाका तांकां सांग देव बरें करूं मो की तुमी आपल्या इतले कमेंट मारले जायते आनी चड खुशाल मो आपण. सो गायज आयज कमेंट ऑफ द डे ना सो मायन सांगिल्ले ते भाशेन थँक्यू वन्स अगेन फॉर कमेंटिंग ऑन मायस बर्थडे. थँक्यू गायज. म्हाकाय बरें दिसताय लायक मस्ती आनी आमी दोगांय डिस्कस करताय कितें बरोवपाचें आनी आनी आमी मागीर घालताय दोगांय एकबुका सांगिल्ले बोगा रिप्लाय कोन्न नाय लाव सेगे नोक्तू लाव यू गॉट कमेंट सो एंड सो कमेंट तेका फोन मान ना जाल्यार मागीर हांव म्हणटा का ओके रिप्लाय आनी हांवूय चोयता हांव चोयना न्हू हांव सगळें चोयता कमेंट हांव फोन करता हांव मागीर एकबुका चाडोयताय हांव चोय म्हाका केसो कमेंट पडला ते म्हणटा हांवें चोय म्हणटा आपल्याक केसो कमेंट पडला सो दोगांयगलें बरें वयता मागीर फोन करता कामाचे संग चोय रे कमेंट पडला आपण ऑलरेडी चोयल म्हणटा. हय हांव एक्चुअली कमेंट येता पयलीं चोयता एक पाटी चोवपा मेळना न्हू कामाचे बट स्लो तरी बडसांत फोन काडून अशें करून चोयतलो स्लो वयल्या वयर. Guys, once again, thank you so much. Yes, so guys, once again, thank you so much. अशें करून मोग दाखोय आनी मुगेले ब्लॉग चोयत रावाय आनी म्हाका सपोर्ट करीत रावाय आनी हांव जाणा गायज तुमी आनी ते तेगे हाली सबस्क्रायब. सो एनीवेज गायज कोराय आनी कोत्ताय बी यू नो हाऊ मेनी सबस्क्रायबर्स वी हॅव टुडे. सो गायज आयज इतले सबस्क्रायबर येयले मुगेले न्यू म्हाका बरें दिसलें चोयन. Thank you so much. Thank you so much. Subscribe today and like previously like
सगळ्यांनी. सो आणि सगळी दुसरी हाय ती आमगे फॅमिली आता न्हू रे, सगळी कमेंट करताय डेली आम झाडा येशी आम ओडकता येश नकोय तेंक बाय फेस कमेंट आता म्हणटा तेणें मारला. सो आय नो इच एंड एवरी पर्सन लायक यू नो कोण कमेंट मारता कोण कितें. सो बरें दिसता. आनी गायज कोण कमेंट मारनाय तेय स्टार्ट करे कमेंट करपाक. बरें दिसता. तुमगे कितें आहा फिलींग, तुमगे मोती कितें आहा तें जेन्ना तुमी आमकां शेअर करताय तें आमकां बरें दिसता. आनी आम जेन्ना तुमकां तुमगे रिप्लाय करतले तुमकांय बरें दिसतलें. सो and it's like family, we connect with you all, you know. सो एशें कोन्न एकमेकाक कनेक्ट जाता अशें न्हू आमी बरें दिसता. आणि जाय जाल्यार हा आमगेली नांव आनी घेयना तुमी झाडाय सगळ्या रिप्लाय दिता. बट इट्स नायस. मागीर म्हाका हुस्को जाता वय आयज कमेंट कितें गायला न्हू रे. आनी गायज आयज न्हू आमगेले कितें तें गोवा. आयज मस्ती गिव अवे लागला गायज. सो गायज आयज म्हाका गिव अवे लागला कितें आय कोते. विल पुट इट ओवर हियर. बॉर्न इन गोवा तेका गिव अवे लागला. हय सो बॉर्न इन गोवा म्हाका गिव अवे लागलो आहा तें घालतलें धाकटें अशें. गायज हांव अशें म्हणना बट आयज कितें जाण तूं हांवें लायक आमी गिव अवे केलोच £100 न्हू रे. हय आनी म्हणटाय न्हू तूं दित तितू तुका देव दित म्हणून. सो इट्स लायक देवान म्हाका पत्ते दिलेशें म्हाका £100 गिफ्ट वाउचर मेळ्ळा. सो तेंको टी शर्टां बिशर्ट आहाय कितें मग्स टी शर्ट देर आर सो मेनी थिंग्स लायक नाव कितें इट्स बॉर्न इन गोवा. बॉर्न इन गोवा तेंगेले. सो बरी तेंगे फोटो घातलो तुमकां ओके मस्तीगे नाव येयलो. हांवें चोय रे म्हणलें तुगे सो बरी प्रिंटेड टी शर्टां प्रिंटेड मग्स लायक यू नो लायक कोंकणीन बरोयलोली प्रिंट केलोली. सो म्हाका £100 वाउचर मेळ्ळो न्हू. मालकिऱ्यात I don't know which one I bought like दाखयता तुमकां. हांव दाखयतलो. हांवें एटलीस्ट म्हाका 4 टी शर्टां म्हाका हांवें ऑर्डर केले कित्याक आमगेलो तो £100 वाउचर आसलो न्हू. आनी एक माग कितें घायल दिसता म्हाका. सो हांव तें येयलें म्हणटकीर तुमकां दाखयतलें. सो गायज चोया कितू लागीतो. ऑल्सो वी वूड लायक टू से थँक यू टू बॉर्न इन गोवा टीम. हय सो थँक यू बॉर्न इन गोवा टीम. लकीली आय एम द विनर. कितें म्हणल्यार चलया मातशी लायफ ऑफ मिस्टर आफोन्सो. हांव बाथरुमाक आहलो लावर कोत्ता म्हणल्यार कितें जालें गो म्हणल्यार तूं खंय गिव अवे जिखला £100 वर्थ. हांवें म्हणल्यार हूंय तर म्हणल्यार तें कितें गोवा बॉर्न गोवा या बॉर्न इन गोवा आतां उडक आसना गायज म्हाका बॉर्न इन गोवा खंय तूं गिव अवे जिखला. हांवें म्हणल्यार सारकें मुगो म्हणलें फेक बाजायत म्हणलें. हय सो गायज हांवें मागीर येवन चोयलें. आय नो म्हाका दिसली म्हणटा. सो हांवें येयला चोयलें आनी सोमतें रावना आनी सोमतें ऑर्डर केलें म्हगेलें £100 वर्थ कितें ऑर्डर करपा जाय तें. No, because there was a deadline. And the funny thing was, you know what happened? Instagramaचे त्यांनी तुका टॅग केले Born in Goa, okay? And I went on your I went on your Instagram. I'm like, why? So I just म्हणलं तुगे हेजेसन हांवें तें हें केलें रे add to story. Then he was like, congratulations Mercy. I'm like, what? I thought like तुगे YouTube channel बा हा म्हण congratulations म्हणटा म्हण. And then he's like, just follow the link, you know, and you know, like तुगे giveaway thing हें जाता म्हण तुगे आनी कोड दिल तेणें. So I was like telling Mercy. सो गायज आनी हांवें गेलें मागीर तुमी जाणा स्ट्रेट अवे म्हाका रोप कितू लायक तो शॉपिंग रोपाचें. सो हांवें स्ट्रेट अवे ऑर्डर केली आनी हांव मागीर येयलें म्हणटकीर तुमकां दाखयतलो. ओके आनीक वॉट एल्स. सो गायज आनी कांय ना आयज आमचे कडेन. आतां हांव उलयता बट स्टील आखो मॅरी गो रावंड जाता. सो गायज पोडशीनी आदी या बाय बाय करूया तुमकां. हय आनी तुमी केअर घेयात युके आहाय ती. हय आनी एक गायज गोंया सुण्यांची खंय दुयेंस येयलो हा. आमगे 2 सुण मेली. एक तो व्हडलो आमगेलो कॅशमो आनीक दुसरो भुजो मो. 2 सुण मेली. एक वीक पयला लास्ट विका मेला आनी आयज आनी एक सुण मेला. म्हाका भोंगो दिसलें. आनी आमगलो न्हू आमगे वाडे आख्खे सुण मेले. एक घरान 2 एक सुण मेला. सो हय डॉक्टरान सांगला व्हायरस. आयज रिपोर्ट हाडलो तेगेलो व्हायरस म्हूण सांगता लांग्सांक कितें व्हायरस आहलो कितें अशें कितें म्हूण सांगलां. आनी गायज तुमी तुमगे सुण्या बाकेर घे आनी कित्याक हांव नोको आमगे ते सायडीन खंय व्हायरस येयलो म्हूण सांगिल्लो खंय अशें म्हूण. हांव काय नोको येतलो कित्याक आमगे 2 सुण मेली. आमगे शेजऱ्यागे सगळे सुण मेले. बेस्ट फ्रेंड मेळतो आयज मेळ्ळो तो आमगे भुजो बरो पयली तो. सो बोंगो दिसलें. सो एनिवेज गायज आनी कांय ना तुमकां सांगपाचें. समजता वायचो ब्लॉग आमगेलो तुमकां लायक जालो आसतो न्हू. या कांय दाखयलें ना बट स्टील सॉरी फॉर दॅट. आमकडे कितें आमी जात तें तुमकां हय कांय दाखोवपाक हें जावं ना. खंय वचोकूय मेळना कांय ना. रांदून हा लेगून सारकें. सो एटलिस्ट सूप केलो तो देखून दाखोवपाक ताकूत आसना.
सो गायज समजता आयचो ब्लॉग आमगेलो तुमकां लायक जालो आसतो म्हणून लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक करे, शेअर करे आनी सबस्क्राईब बी करे. थँक्यू फॉर वॉचिंग. मोग आसूं मेळ्या तुमकां फाल्यां आमगेल्या न्यू ब्लॉगान. टील देन गायज बाय.